देवाचें उतर ह्या नियाळ माळांत सगल्यांक तुमकां माय मोगाचो येवकार. एके आवयची तुलना कोणा सांगाता करची? आमी म्हणटात की आवय ही मोग, काकलूत, उदार इतियारीचें एक स्वरूप. आमकां जोन एकल्याक खबर आसा एके आवयचें मोल. आयज आमी निश्कलंक मारयेच्या काळजाचो उगडास करता. एक की असो आयलो की मारयेचो एक थेवो, अ ट्रेजर, जो तिणें दोळ्यांत तेल घालून राखलोलो, तो एक दीस सांडटा. ती गिरेस्तकाय सांडली म्हूण ती उचांबळ जाली आनी ताच्या सोदीक लागता. तुमकां दिसतलें हांव एक नवी काणी सांगता म्हूण, पूण ना. मारिया माय जी गिरेस्तकाय आनी तेवो सोदताली तें आनीक कांयच न्हय पूण तिचो पूत जेजू. एक लेखकान अशें म्हणलां, जिवीत जेजू विणें जावन आसा घर काळजीदाराचें, चेतनांनी हुस्क्यांनी भरलेलें, आनी हीच काळजी आंकवार मारयेन आनी झुज्यान अणभवली जेजू सांडल्या उपरांत. पूण दुसरे वाटेन जेजूचें आसणें एके तरेची कुशालकाय हाडटा, जी उतरांनी सांगूंक कठीण, आनी हीच कुशालकाय मारिया आनी झुजेन भोगली जेन्ना जेजू तांकां जाणारां मदें देव मंदिरांत दिसले उपरांत. उरलेलें आमच्या हातांनी आसा. डोंट कीप जीजस ऑन होल्ड, बट होल्ड ऑन टू हिम, क्लिंग टू हिम. जेजूक चिटकून रावात, ताका तुमचो तेवो करात. प्रार्थुया. मोगाला बापा, तुजें उतर मानून घेवंक म्हाका तुजी कृपा दी. सोम्या जेजू क्रिस्ता, बापाची खोशी करूंक म्हाका तुजो आदार दी. पवित्र आत्म्या, जा तूं आमचो आलाशिरो आनी वाट. आमेन. म्हज्या बरोबर तुमी देवाचें उतर नियाळ्ळें देखून देव बरें करूं. आमी परतून मेळोसोर बोरवाशान आनी कुशाल राव.